फाटल्या कितल्याशाच म्हयन्या सावन नावेली चर्ची भायर पार्क केल्ल्या दुचाकींतल्यान सामान चोरपाचो प्रकार चालू आशिल्लो. सीसीटीव्ही कॅमेऱ्याचेर कैद जावन लेगीत पुलिसांनी कसलीच कारवाय करूंक ना असो थळाव्यांचो आरोप. निमाणे सोमारा सकाळीं ह्या चोराक रंगे हात धरपाक नावेलच्या थळाव्यांक यश आयलें. चोराक मडगांव पुलिसांनी अटक केल्या आनी फुडलो तपास चालू आसा. हिंग आतां कोण चोर आहलो, एक घरांतलो चोर येयल्लो. तेणें ओपन कोण करून आनी कोणाय आनी बायकान लास्ट टायम मुगे देखून चोन वयलो. हा, मुगे बॅगान दिले, मुगे बॅगू घेवन हांव फंक्शना येयलो कोणी मुगे बॅगू चोन वयलो आख्खें. तुमगे घराक साय आनी लायसन्स आहले, पयशे आहले 10,000, मुगे बॅगू वयलें आख्खें चोनूच. आनी मागीर पुलीस कंप्लेन बी केलो हांवें. पुलिसान बी येयलोले हिंगा, म्हणल्यार पुलिसान मेळनाय ते कोण. पूण आज परत ओपन आयज केले? परत ओपन केला तेंगा. आतां कोण जाय एक दादले चोयले आनी तेणें चेडान एक मोबायल आनी तें चोयलें, ओपन करता सगळें. आनी कोणाय बायक ओपन केलोलें तेणें आनी आतां कोणाय बायकां तूं पयशे काडून घेवन गेले ते. आनी आतां तेगे चेडे आहले खंय बराबर तेणे सगळो जाणटेलो ते कोण म्हूण सोडा, तो जाणटे म्हूण. पूण तो जाणटे न्हू, जाणटे तो एकलो सांगता मेंटल. तो मेंटल जाल्यार चोरपा बरो पडटा लोकांगे, चोरपा बरो पडटा. आम कितें त्रास पडटा ते आमच्या, आम कितें पोस्ट करून आम पयशे जोडटा आमगे लोकांगे बायकां दुकान व्हरप म्हणल्यार कितें? तेका कितल्यो चाय आहलेलो, आतां चाय भांडलो आहलेलें चायांचें. पुलिसान वयता काय वय? आनी आपल्या पुलीस सोडटाले, पुलीस केसो फायद करतले? ते सदां कोण खंय ते फाटल्या दिसान दिन सोडलो एके देखून चड येयला हिंगा मिसा येयलो कोण तेके देखून पास चड येयली खंय. मुगले तशें 2 म्हयने पयले आमी आयलोले 8:15च्या आनी मागीर बायकां मोबायल आनी पर्स दवरल्या, तितून cash, ATM card, licence आहलोलें. मागीर आमी सासोन येयल्या, भायर सरल्या, मुगे मोबायल ना, ना पर्सूय ना. मागीर हांव बेग बेगीन फुटेज चोवपा धांवलें, कोण येयलो काय. मागीर चोयलें, थिंगा चोयलें, कंप्लेन केलें, वचोन पुलिसां वचोन कंप्लेन केलें, एफआयआर केलें. पुलीस येयले, फुटेजी घेयली पुलिसांनी आनी मागीर दाखयल्या. मागीर सीसी कॅमेराचेर चोयलें, तांकां दवरला पुलिसान धरून हाडून बायकी नंबर बायक बीन हाडली आहलो तितली. पण पूण एशें कोन्न कंप्लेन केल्या, चोयताय चोयताय म्हूण, पूण आयज मेरेन ना. 2 म्हयने जाले, जुलय 29 मुगे चोरी जालोली. सो आयज देखून ती कांय खबर ना. पयशे विटनेस सोदताय, हें सोदताय. मनशां आम विटनेस नासतना आमच्यान विटनेसा व्हरून हें करूंक जायना. पुलिसांक इगोजी आहलोली फुटेज दिलोली, पूण तें कितें म्हणटाय काडटें दिसती कोणा पोल आहलें म्हूण. पूण आतां ती कांय खबर ना अजून. केस चालू आहली, पूण आतां ते कितें सांगताय तें खबर ना. म्हणजे दिवपा जाय तेमी कितें आहा तें लोकांक अशें अलर्ट मेसेज, कित्याक मिसां येताय चोरून हें आमचोय बावाट ते लोकांक उडयताय. म्हणजे आमी मिसा गेलो बरें जालें म्हूण, पूण तेश न्हू तें. आमी जेजूच्या बावाट दिताय म्हूण मिसां येताय. लोकांनी जेन्ना मिसां येता तेन्ना भितर मिसां येताय तेका म्हणजे कोणें मोबायल बायक दवरपा जायना. बेल दिता आनी सोडटा. हिंग चालल्या तें कितें म्हणटा, आमी पुलिसां दवरला, चोरां दवरला. न्यूज पेपराचेरूय येयलां म्हणजे अशें अशें नावेलीचेर जालें म्हूण, पूण चोरां दवरला तें दाखयलां, पयशे मेळ्ळे मेळनाय तें अजून दाखयलां आनी मागीर मेळनाय सिन्सियरली सांगोन म्हणल्यार. किती पैसे येयले तुगेले? मुगे 1900 दिरम्स आहले, प्लस कॅश आहली आनी प्लस लायसन्स, इलेक्शन कार्ड, हेजें एटीएम कार्ड आहलोलें, मोबायल आहलोलो. वस्तू लोकांनी जेन्ना मिसां येता तेन्ना तशें करून दवरपाक कोंता येना न्हू. कोंता येवन पायना, पूण केन्ना एमर्जन्सी आसता. भुरग्यांक गेले आमकां भुरग्यां पावप आयलो कडेन कितें आम घेवन वचपा आसता. आम हावज वायफ, आमकां वचोन येवन वचोन. पूण चोरांगे चान्स म्हणल्यार तेम तशें करून लोकांगे टूल ओपन करूंक जायना न्हू.